विरेश्वरकर. स्टेशनाचेर जो आमी आतां कॉलिंग अटेन्शन घातलेलो आसा इन ब्रीफ Let me brief तरी करून दी स्पीकर सर. 20-25 मिनिटं चलतलें. स्पीकर सर, जे क्रॉप कॉम्पन्सेशन जे आसा आतां जसं आमदारान सांगलें की ते टायमार मेळना, 1 वर्स 2 वर्सां पासून वयता आनी शेतकारांक खूब गरज आसता. खूब गरज आसता कित्याक आयज तुमी पळयला कितलो पावस पडला, चडूच पावस पडला आनी शेतां चडशीं जाणांची बुडलेलीं आसा. तुमच्या सायडीनूय बुडले, आमच्या सायडीन सगळे ऑल ओव्हर गोवा बुडलेली आसा. आतां हांकां टायमार कॉम्पन्सेशन कशें मेळटलें? जशें आयज काल बजेट अनावन्स जालें, 2 दीस पयलीं बजेट अनावन्स जाल्लें. बजेट अनावन्समेंटान अशें आसा की जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा तेंचो बाबड्यान फंडूच काडलेलो आसा, फंड कमी केल्लो आसा. जो फंड कमी केला पयलूच आमकां 1 वर्स वयता कॉम्पन्सेशन मेळोवपाक आनी आतां परत फंड कमी केला हितून तें दितले काय कित्याक? एक शेतकरी आदार निधी म्हणटा, आदार दिवपाक जाय. तो आदार म्हणल्यार काबार जावन न्हू, परत दुसरें क्रॉप येता प्लांटेशन, परत आमकां क्रॉप रोवपाक जाय, शेतकारांक परत रोवपाक जाय. मात तें घडना कित्याक आमच्या मतदारसंघांत पासून सानंद्रे मतदारसंघांत पासून कितलेशे जाणांची पेंडींग आसा ते परत परत आमकां विचारता. आनी खूब कमी म्हटल्यार जांकां निधी मेळटा 5,000 पासून मेळटा. 5,000 स्पीकर सर कितें जाता? आतां आमचे शेतार वयता 50,000 1 लाखाचो डॅमेज जाता आनी तांकां निधी फक्त 5,000ची मेळटा. हे खंय ना खंय वाडोवपाक जाय सरकारान आनी खंय ना खंय मिनिस्टरान हे दखल घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक पॉयंट आसा स्पीकर सर, जो गव्हर्मेंट आसा आतां गव्हर्मेंटान एक हे लोन फॅसिलिटी म्हणून फार्मरांक लोन म्हणून एक फॅसिलिटी प्रमोट केल्ली आनी ते लोनाची हितून म्हणजे कृषी कार्ड घेवपाचें आनी कृषी कार्डान तुमी अप टू 5 लाखाचो लोन घेवपाक मेळटा. 5 लाखाचो लोन घेतलो. आतां कितलेशे जाणां प्रमोट केले म्हणून सरकार एक ओपन केलें, एक कितें तरी स्कीम काडले म्हणून सरकार लोक हॅपिली घेतले, लोकांनी हॅपिली घेतले. आतां लोन काडले, वर्स जाले आनी वर्साच्या नंतर म्हटल्यार 7% इंटरेस्ट जो आसा तो बँक जनरल ना जनरल स्पीकर सर हे शेतकारांक लागता. स्पीकर सर हे जनरल 7% स्पीकर सर इंटरेस्ट लागता. हे इंटरेस्ट सरकार भरतलो म्हणून सांगलेले. आतां कितें जालें, लोकांनी 1 लाख घेतलो, वर्स जालें म्हणटकूच 7,000 हो इंटरेस्ट जो आसा तो सरकार भरपाई करतलो म्हणून सांगलेलें. अजून पर्यंत स्पीकर सर कोणाचेच जाल्लें ना. लोना बाबडे शेतकारांनी काडली, लोन काडून आतां तेंच्यांनी भरलें, पण आतां तांकां इंटरेस्टूय भरचो पडलो. म्हटल्यार सरकार जेन्ना स्कीम काडटा ती इम्प्लिमेंटेशन सारकी जावपाक जाय आनी तांकां दिवपाक जाय. हांव सीएमा कडेन मागता की हे जे कोणाची उरलेली आसा तांकां क्लियर करचें, बेगांचे मिनिस्टरांनी क्लियर करचें आनी हो कंपन्सेशन स्पीकर सर आसा तो टायमार मिनिस्टरान दिवचो. एक शेतकारांक खूब, आनी तुमकां खबर आसा कितली गरज आसा ती. परत परत सीएमा कडेन मागा, फंड मागा, स्पीकर मागा. सिल्वा उलयात.